संपूर्ण गोंयकारांक हो हांव मुद्दम पोस्ट दाखयता पेपराचेर येयल्लो तो। आतां हो कोण, हेजी फेस जी आसा न्ही, आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर मिस्टर प्रमोद सावंत। सो आतां मेन गजाल आयज जी घडलेली आसा न्ही, आयज जर आमच्या देवांची राखणदारांची हे सरकार जर आयज मस्करी जर करता, हे करता, आमकां जरा मायंड डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करता, तेन्ना ह्या पोस्टराक आमकां पळोवन आयज खूब वायट दिसता। कित्याक लागून एका पेपराचेर एका आमचो ब्रह्मा विष्णू महेश सगळे लक्ष्मी सगळ्यांचे हेतूनसून ताका दाखयला, आनी एका पेपराचेर येयला ताका आमचे लयराईचे दोन भाव जे आसा रावता, आमचे भाव लयराईचे आयज गोंयांत वर्सान वर्स तेजी आयज सेवा करता आनी आतां बेगींतल्या बेगीन सुरू जावपाची आसा। एका वटेन तेजें रूप दाखयलां, एका वटेन हेजे लक्ष्मी ब्रह्मा सगळे दाखयल्लें रूप आसा। पण प्रमोद सावंत आयज आमचे सगळ्यांचे भाव जे म्हणटात, आमचे सगळे भाव जे म्हणटात तेंचे आयज सेंटिमेंट्स हर्ट जायना। आतां म्हाका एक डावट दिसता, हो जो दिगंबर कामत जो पयलींचो चीफ मिनिस्टर गोंयचो आनी आतांचो MLA, हो ते दिसा फाटल्या दिसांनी काँग्रेसीन जेन्ना आसलो तेन्ना तो म्हणटालो देवाचो प्रसाद जाल्लो आपणाक। म्हाका दिसता देवाचो प्रसाद केन्ना जालो, तेन्ना हो प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आसलो न्हू, तेका लायल्लो दिसता प्रसाद। हो जो फोटो जो दाखयल्लो आसा न्हू, ते गोंयकारान हेजेर विचार करपाक जाय की हो प्रमोद सावंत जो आसा न्हू, हेका प्रसाद लायलो कसो दिसता। पूण हेजेर आयज खरोखरच गोंयच्या लोकांनी, बाकीचे जे कोण आमचे गोंयांत जी आमची हिंदू संघटना जी आसा आयज खंय गेले तेंच्यानी हेजेर निशेध करपाचो ना। देवाची तुमी फकाणां करतात। फाटल्या दिसांनी आमचो शंकर पळोवजीन फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ केल्लो राखणदाराचो, तेन्ना बिचोले पोलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट केल्ली। कोण हे जे कोण तेजे भक्त जे आहा न्हू BJPचे, तांकां वायट दिसलेले राखणदाराची फकाणां केल्ली म्हणून। आयज देवाची फकाणां केल्या उपकारता प्रमोद सावंत खंय रे? प्रमोद सावंताची ताका नकाची सुद्दां हे ना मरे आयज देवा कडेन। आयज ताका तुमी तेजो पोस्ट करता आनी तेजो फोटो दाखयता। जर करता तर फाटल्या दिसांनी सत्यपाल मालिकान सांगलेले मरे ताका, सत्यपाल मालिकान म्हटलेले प्रमोद सावंत एका सायडीक कितें घेता, एका सायडीक बायल तेजे पयशे घेता, तो पयशे घेता म्हणून। पूण ज्या मनशा कडेन जेन्ना सत्यपाल मालीक एक्स गव्हर्नर आनी तो BJPचो आसलो, तो जर तेजे कडेन वल्गना अशी जर करता प्रमोद सावंताचे आनी प्रमोद सावंताची बायलेची, आनी तुमी आयज ताका पेपराचेर काल अर्थसंकल्प जाला आनी देवाची ताका प्रतिमा करतात तुमी। आयज हिंदूचे आयज सेंटिमेंट्स हर्ट जायना कित्याक हे कळना। आमी हिंदू, कट्टर हिंदू, पूण शंकरान जर केले जेन्ना तुमी कंप्लेंट करता। आयज कोण कंप्लेंट करिना रे बाबा? आयज खंय गेले? आयज तुमचे सेंटिमेंट्स आयज शेणले तुमचे। म्हणजे दिगंबर कामतीक तेन्ना स्वप्न पडलेले की हो देव म्हणून तेंचो BJPचो हो तोंड जी फेस जी आसा न्ही, एक्चुअली आमी तेजी निंदा करपाक जाय, हे सारकें न्ही। देवाची जर तुमी फकाणां करतात जाल्यार आमची मनशाची कित्याक लागून फकाणां करचें ना, हे आमकां आयज स्पश्टपणे गोंयकारांक सांगपाक जाय। आयज तुमची संघटना खंय गेली? आयज हिंदू संघटना जी आयज आसा न्हू तांकां वायट दिसूंक ना। येदो व्हडल्या पेपराचेर आनी येदो व्हडलो फोटो घालप रे, ही पेपरवाल्यांक हांव आतां सगळ्यांची बातमी येतात, पूण ही बातमी जी आसा न्हू, आतां देवाचे जर तुमी अशें जर करता फकाणां, हे प्रमोद सावंत खंय? कहा राजा भोज आनी कहा गंगू तेली, हे हांव गोंयकारांक सांगूंक करता। हे पेपरार जे दिल्लेले आसा न्हू पेपरवाल्यान किंवा आनी कोणी तरी ताका सांगपाची, माफी मागपाची म्हणून। हिंदू संघटना जी आयज आसा न्ही तांकां हांव विचार करूंक सांगता की हे गोश्टीचेर खरोखरच हेजेर निंदा करपाक जाय। थँक्यू, देव बरें करूं।